बबलू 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 आज सीएमाचे आभार मानता आमची मस्जिद ओपन करून दिलो आणि दामोनायकाचे चोड हें करता दामोनायक लोकांना आज 21 दिसा भितर आमची मस्जिद ओपन करून दिलो आणि आमचे वजीर आमचे राजासाहेब किल्लेदार तरी तो महबूब मकानदारांक इल्लिगली म्हळ्यार बेस्ट हें क्लेम करता एलिगेशन घालता 7.5 कोटी हें सगळें तो फोटगिरो आणि हांव मागता सीएमा कडेन तांकां तडी पार करची म्हणून. माझं नाव इक्बाल सालेकर. हांव धाम बाबाचो आमगेलो धाम बाबाचो इतलो उपकार मानता. हांव उपकार मानता बेगीन ते बेगीन सगळ्यान पयलीं हांव आमचे गांवचे सगळे लोकांचे वतीन हांव आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक आणि आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचो जे आसा मनांतल्यान जे आसा देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज सगळे लोकांनी जे आसा 2 दीस जाले कंटिन्यू जे आसा दामू नायकाच्या घरा कडेन गेले काय ना रे सगळे कंटिन्यू जे आसा दामू नायकाच्या घरा कडेन गेले. 2 दीस आमी कंटिन्यू जे आसा गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री कडेन गेले आणि दामू नायकान जे आसा आमकां वर्ड दिल्लो. आयज गांवचे लोक जे आसा हे साक्षी आसा की दामू नायकान जे आमचे पार्टीचे अध्यक्षान जे वर्ड दिलो की मस्जिद सांजची म्हणल्यार जे आसा उक्ती जातली. आयज जे आसा हांगा मस्जिदीचे लायट पेटल्या ही मेसेज दिता की वर्ड जो दामू नायकान दिल्लो आणि आमचे जे आसा गोंयचे राज्याचे मुखेलमंत्री जर मस्जिद ओपन जातली जी आसा आयज मस्जिद ओपन जावपाक आसा मनांतल्यान काळजांतल्यान फाल्यां आमचो जो आसा रमजान जो आसा स्टार्ट जातला. जायते लोकांचे जे आसा भावना असली आमची चडशे गांवचे जाणटे मनीस हमारे बुजुर्ग आमचे रागेलो आमचे जे आसा गांवचे जे आसा वडील आमचे गांवचे वडील जे आसा कंटिन्यू दामू नायकाचे घरा कडेन गेले आणि घरा कडेन वचून जे आसा आयज ही मेसेज लावड एंड व्हेरी क्लियर आसा. हो बाबडो कंटिन्यू दामू कडेन जे आसा अक्षरशः आमचे लोक रडले. गांवांचे लोक जे आसा आमचे दामू नायका कडेन रडले वचून की हें कितें मर्डर जाला तितून आमचे इनोसंट गांवचे लोकांचो कितें जे आसा हें आसा तांकां तुमी जे आसा गांवचे लोकांक जे आसा न्याय दिवपाक जाय. आमचे गांवचे जे आसा स्थानिकाक न्याय दिवपाक जाय आनी ताका लागून दामू नायकाक खंय तरी दिसलें की हें कितें जालां तें रॉंग जालां. मस्जिद सील करप खंय तरी रॉंग जाल्ले कडेन आसा आनी प्रशासनाक जे आसा सगल्यांक वांगडा जे आसा कॉन्फिडन्सान घेवन कंटिन्यू 2 दीस आयज हांव आमची जी कलेक्टरेट आसा एकना मॅडम तेंचो बर्वे साहेब साऊथ गोवा SP सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलीस संतोष साहेब आमचो सिद्धांत साहेब SP सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलीस आमचो गांवचो लोकल जो आसा PI हेंचे सगळ्यांचे जे आसा आनी मामलेदार मनांतल्यान काळजांतल्यान जे आसा देव बरें करून म्हणटा. कायद्याक सगळ्यान एक पॉझिटिव्ह सगळे स्पेशली सिद्धांत शिरोडकरान जे आसा हे मॅटर जेन्ना पसून आपल्या हातीन घेतले आमचे गांवचे सगळे स्थानिकाक न्याय दिवपाक लागून खऱ्या मनान जे आसा ऑफिसर जेणे काम केला तो आसा सिद्धांत शिरोडकर. ताका आमी मनांतल्यान जे आसा ते थँक्स म्हणटा. कित्याक आयज सिद्धांत शिरोडकर नासलो आमकां दिसना ही केसाची जी आसा दशा आनी दिशा कितें आसता आसली. आनी त्या नंतर गोंयचे मुखेलमंत्रीन जे आसा दखल घेतलो आणि गोंयचे मुखेलमंत्रीन ही आख्खी केस जी आसा ही आपल्या हातीन घेतली. जेन्ना ताका कळ्ळें की आमचे जे स्थानीक भुरग्यांक जे आसा मर्डरर जे आसा भितरल्यान कस्टडींतल्यान मेसेज्यो घालता आमचे जे विटनसांक थ्रेटन करपाक लागल्या तेन्ना मुखेलमंत्री जो आसा इंटरव्यून जालो आणि एकली सगळी केस जी आसा आपल्या हातीन घेतली.
तेणे गोंयचे DGPक सांगलें मंत्री जावं मिनिस्टर जावं पॉलिटिशियन जावं कोणीय समज हे केसीन मदीं पडटा कोणाकूच एंटरटेन करपाचो ना. ही केस आपूण स्वता मॉनिटर करतलो आनी तेणें जे डायरेक्शन दिल्लें ह्या डायरेक्शनाचे आयज केस जी आसा मुखार वचपाक लागल्या. बेल जे आसा एप्लिकेशन जे आसा आयज रिजेक्ट जाल्या. हे मॅसेज दिता की गोंयचे जे आसा जो लॉ एंड ऑर्डर आनी ज्युडिशरी जे आसा हेजेर आमचे सगळे स्थानिकाचो जो आसा पूर्ण विश्वास आसा. आनी ताका लागून मागता आनी एक फावटी गांवचे तर्फेन दामू नायक तुका आमी जे आसा सल्यूट करता की तुवें एक दिसा भितर काल राती सांगलें आनी आयज फूल डे जे आसा तुवें जे मॉनिटर केलो आनी हें काम करून घेतलें. मुखेलमंत्री दुबय आसा. दुबय आसतना पसून मुखेलमंत्रीन आयज सकाळीं जे आसा मुखेलमंत्रीन जेन्ना स्थानीक लोक दामू नायकाच्या घरान गेले मुखेलमंत्रीन परतून फोन करून जे आसा म्हाका सांगलें उरफान बाब तुमी कांय भिवपाची गरज ना. हांव सगळे गांवचे स्थानिकाचे वांगडा आसा आनी जे भुरग्याचे जे आसा अन्याय जाला ताका न्याय दिवपाक लागून भारतीय जनता पार्टी आनी गोंयची सरकार जे आसा तेजे वांगडा आसतले म्हणून देव बरें करूं. कॅमेरा जे आसा अपडेट करपाचे ते आमी इमिजिएटली करून घेवचे. हांव आमचो जो PI आसा फातोर्डाचो ताका माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे आसा इमिजिएटली चार्ज दिल्लो मर्डर जातरी. हांव ते PIचोय जे आसा मनांतल्यान जे आसा देव बरें करूं म्हणटा की एक पॉझिटीव रिपोर्ट जे आसा ताणें डेप्युटी कलेक्टराक जे आसा सबमीट केलो आनी फूल आपले जे आसा पुलीस प्रोटेक्शना खाला जी आसा ती मस्जिदाचें सगळें जे मॉनिटरींग जातलें आनी डेफिनेटली म्हाका खात्री आसा आमचे गांवचे सगळे भुरगे गांवचे सगळे जाणटे जे आसा ही मस्जिदीची जे आसा फूल प्रोटेक्शन करतले आनी मस्जिदीन कसलोच असो इन्सिडंट जावपाचो ना हेजी जी आसा गॅरंटी आमचे जे आसा गांवचे जे आसा लोक दितले. आनी हांव मनांतल्यान आनी एक फावटी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक आनी गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट फूल कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार PI SP DYSP आनी सगळे DGP हांचो मनांतल्यान जे आसा देव बरें करून मागता की ताणें इमिजिएटली जे आसा हें कार्य करून घेतलें. पण कंडिशन एकूच घातला की कॅमेरा घाल. कॅमेरा घाल आनी म्हाका दिसता डेफिनेटली आमी कॅमेरा आयजूच आमी घालून घेता. मदींच जी आसा धुवपाक कॉमेस केला आनी इमिजिएटली आमी कॅमेरा जे आसा अपडेट करता. पुलीस बी स्टेशन म्हाजें नांव सय्यद अब्दुल करीम. आमी गोगल अवजुमडा हेजे पयलीं आमी खूब फाटी आमगे मस्जिद आमी चलयल्या आनी हांव तितून आशिल्लो 18 वर्सां काम केलें आमी तितून आनी आमकां सगलो वाड्या वयलो सगलो लोकूय वळखता आनी लोकांक खबर आहा की आमी काम करपी म्हणून. आज आमकां चडांत चड दामून आमकां हेल्प केला. तेणें कितलें काम केलां तेजेर चडांत चड देव बरो करूं म्हणपाचें. आमकां कितें जाय आमकां मस्जिदूच ओपन जाल्ली जाय आशिल्लें. आमकां बाकीच्या पडोन गेलें ना न्हू ते कितें करता आतां तांकां करूं आमकां पडोन गेलें म्हणून कितें आहा हेजे एगेन्स्ट काम करता पळय देव तेंचो केन्ना बरें करपाना. देवा बंद करून तुमी तुमची पोटां भरपाक सोदता तशें जावपाक जायना. ह्या खातीर देवान तुमकां भायर दवरला. तुमी खूब त्रास काडलेले खूब केले खूब त्रास केले लोकांकूय त्रास केले. आमचे जाणटे बाबडे नमाज पडपाचे उरले 15 दिसांचे श्राप तांकां लागतलो आनी बेगीन ते मरतले. कित्याक काय म्हणचे न्हू आज आमकां लज दिसता अवजुमडा येदी व्हडली मस्जिद बांदून आमी बंद दवरप लोकांलो पयसो घालून कळ्ळो तुका. हे समजता आपूण बांदला म्हणून. अरे आज कोणाली बापायले कांय जायना आनी हेंचे खंयचे जातले. तुम्ही लोकांली प्रॉपर्टी आपणा नांवार करपाक सोदता कशें जातलें काय म्हणटा. ही कितें दादागिरीन आज आमचो एक वाड्यावयलो भुरगो मेलो बाबडो गरजे भायर कितें केल्लें ताणें कांय करूं नाशिल्लें. हे आपणाली पोटां भरला लागून मरता. ताका लागून हांव म्हणटा अशें केन्ना जावपाक दिवप ना. चलोवपाक बरे भाशेन चलोवप पुलिशेन जावं कलेक्टरान जावं मामलेदार जावं आमचे CM जावं सगळ्यांनी आमकां बरो हेल्प करप आनी बरे भाशेन आमकां चलोवपाक दिवप. आमी सदांच बरें चलयतले. इतलें केलां तें आमकां बरो खोशी भोगली. हांव तेंचो उपकार मागता बाबा आमकां हें करून दिलां हें ओपन करून दिलां इतलें बरो आमकां आनी कांय नाका. थँक्यू.